आता आमच्या बरोबर आसा गिरी गांवचे एक शेतकार अशोक पालेकर. तांकां आमी विचारुया की हे शेत करपाचें आसा ते तांकां खंयसून उमेद येता ती. तुमकां आमच्या कार्यक्रमात येवकार करता. तुम्ही हे शेत लायता ते तुमकां उमेद खंयसून येता आनी तुम्ही कितल्या वर्सां जाले पासून लायता? शेत आमी आज्या पणजेचे हय. गांवांत चालू हय पयलीं आमी कोचरी म्हणून लायताले. हय हय आस्ते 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 तिका पळय हे भात आतां चड सुबेज पिकता हय ते टेस्टी ना चड पिकता म्हणून आमी लायता. आनी भात सोडून आनी कितें लायता ह्या शेतांत? भात सोडून पयलीं आमी मिरची आनी काळंगां लायताले. हय हय आनी मागीर आस्ते आस्ते बाकीच्या लोकांनी सोडले न्हू हय. एकटे पडले म्हणटा मागीर एकट्याय झाड पडना बरोबर. कमी कमी जाता. आनी हेजे पीक लायता तातूंत तुमकां फायदो जाता? फायदो फायदो जाता. आनी सरकारा कडल्यान मदत मदत येता? मेळटा सारे मेळटा आमच्या कडल्यान मेळटा. आनी हे जे पीक आसा ते तुमी लायतात खूब वर्सां पासून. आनी आतां कितें जाल्लें आसा की चडशे शेतकार लावपाक पळयनात. थोडे म्हणटात की फायदो ना म्हणटात, थोडे म्हणटात की आमकां टायम मेळना. सो तुमकां अशें कितें दिसता की कित्या खातीर लोक शेत लायतात? लोकांनी कितें करचें? शेताक मातसो खर्च सुबेज हय आंबे मनाय घालची पडटा हय. खर्चाक मातशी सुबेज पडटा. हय जो परवडटा पळय तो करता. हय आमकां आतां आमचे जोत आमी आमची जातली आतां मातशी सर्विसीक लागता इतलें तेन्ना आमी सारकें हें करताले आमकां चड खर्च खर्चूय आहाय घरचे शेत म्हणून आमचें चालू चालू